मुखेल बोल देवाची येवजण नियालाक आदार। एक मनीस दोयऱ्यांत तुफानाक सांपडटा। ताचे तारू फुटून तो एका एकसुर्या जुंव्यार पावता। थंय आपल्याक रावूंक तो एक खोंप बांदता। तो देवा लागीं आपल्याक साल्वार कोर म्हूण मागतना ताचे खोंपटेक उजो लागता। दुवोर पळोवन एक हेलिकॉप्टर जो वयल्यान पासार जातालो तो त्या मनशाक साल्वार करता। खोंप लासल्या म्हूण तो निराशी जाता खरो, पूण देवाची येवजण ताचे सवे शार्ती पावता। जेजू देवाचो पूत संवसारांत आयलो आमकां सोडवण दिवंक। देवाचो पूत जावनूय ताका कोश्ट आनी मरण सोंसचें पडलें। हीच जाली देवाची येवजण। देवाची येवजण पयली सुटका। जेजूचेर बावार्थ दवरून ताची आपणायलोली भुरगीं कशी बापाशी वचूंक आमकां सुटका जेजू फावो करता। आमच्या काळजाचे ओत्रेक शार्ती पावंक जेजूचेर पात येवन रावुया। दुसरो एकचार। देव सदांच एकचारान जेजू आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्या सांगाता रावता। देवाच्या एकवटान जिवया। तिसरो खालतीपण। जेजू बापाक खालती रावलो तशींच आमी देवाचे येवजणेक खालती रावया। चवथो फुडें वचप। बावार्थान जेजूच्या पावलांनी पावल मारून फुडें सरुया आनी आमचें जिवीत येशवंत करुया। म्हजो थाराव वायट वो बरें हीच जेजूची येवजण म्हूण मानून जिवितान फुडें वेतलें।